डिसायड करून केला, कित्याक अशें जावपाक नाका की तेंच्यांनी आमी कोणाक एक युनिटी करून आमी वांगडा डिसायड करून वोट केला. आमचो सगळ्या भुरग्यांचो फुडाकार आसा पळय तो चिंतून केला. आनी जें कितें आसा आमकां मेन आमचें ऑब्जेक्ट कितें आसा आमी सगळ्या भुरग्यांक आमकां जॉब लागूंक जाय, जितलीं भुरगीं आसा. कित्याक प्रत्येक जाणाक आपली आमी कितें करता, लोक कितें करता, आतां शिकली कितें जाली डायरेक्ट पासपोर्ट काडटा, भायर वयता, भायर बरें, बट थंय कितें जॉब करता तांकां खबर नासता कितें काम मेळटा, कसले सादी कामां करून ते जोडून हांगा येता. सो इंडियेचो आमचो ओवरऑल हे पळयलो जाल्यार सगळीं भुरगीं भायरूच वयता. सो मेन आमचें कितें आसा की आमकां हांगा बरे फेसिलिटीज, बरो जॉब मेळ्ळो जाल्यार भुरगीं हांगाच रावतलीं. कितें जाता भुरग्यांच्या ल्हान भुरग्यांच्या तकलेन कितें आसता की व्हडलो जावन भायर वयतलो, व्हडलो कित्याक जाता, कित्याक हांगा आमकां जॉब मेळना. मात आमी आतां चिंतला, आमी सगळें ओवरऑल वातावरण पळयलां आनी चिंतला की हांगा आमी जेका वोट मारतले ते आमकां बरे जॉब दितले, आमकां गॅरंटी आसा. म्हणून आमी सगळ्यांक खबर आसा आमी कितें करतले. सो आमी ते चिंतून हांगा वोट मारले. सो बाई तुमचें नांव कितें गुड नेम? एडवोकेट माशेलकर, हर्ष माशेलकर. बाई तुजें कितें मत आहा? माझे कितें म्हणणें, एक लोकांचो एक आमी कितें डिसायड केला, आमचो एक पर्सनल इंट्रस्टूय पळयला आमी, लायक जॉब, मागीर आमचे फुडल्या फुडार आमचो, आनी एक देशाचो एक कॉमन ऑब्जेक्टीव आसा पळय. आतां आमी सद्या 4th लार्जस्ट इकॉनॉमी जाल्याच. आतां आमी अशें चिंतून मारला की जी आमच्या वोटांतल्यान जी सरकार येतली पळय, जी अशी पॉलिसी हाडूं की आमी एक 2nd लार्जस्ट इकॉनॉमी जावची आनी तेज्या वांगडा एक वेगळ्यो इंडस्ट्री येवच्यो जितून आमचें एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट जावं आनी ओवरऑल आमच्या पर्सनल गेना वांगडा ओवरऑल देशाचोय फुडार जावं, हें चिंतून आमी वोट घातला. सर तुमचें कितें रिव्यू आहा? तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव अमेय आंब्रे आनी म्हाका दिसता जे आमी विचार मांडलेले सगळ्यांचे एकूच आसा. तर आमी तरणाटे वोट कित्याक घालता, कारण मेन गजाल म्हणल्यार आमकां खंय ना खंय तरी जॉब जाय, पयली गजाल. दुसरी गजाल एक सेक्युअर फ्युचर जाय. आतां खंयचो एक धाकटो भुरगो किंवा फर्स्ट वोटर जावं किंवा कोणी जावं, तेन्ना वोट घालतना कितें चिंतता, बाबा हां की आपल्या फुडें कितें जातलें, तशेंच आपल्या फुडें देशाचें कितें जातलें, देशाचे उदक फुडाकार कितें जातलो हेंय तो चिंतता. त्या पॉयंट ऑफ व्ह्यून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मेळोन हे वोट घातलेलें आसा. ओके, थँक्यू. मॅडम तुमकां कितें दिसता? तशेंच की आमकां जॉब जाय, जॉबा खातीरूच आमी सगळ्यांनी मेळोन आमी वोट घातला. ओके. सर आतां ITI जी आसता, जेन्ना कोण ITIन एडमिशन घेता आनी तो पास आवट जावच्या पयलीं खंयच्यान तरी तिंकां एक ऑफर येता कंपनी कडल्यान, तशें तुमकां दिसना की कॉलेजींनी ती सिस्टम आसची म्हणून? सिस्टम म्हटल्यार तेका कॅम्पस इंटरव्यू येतात. कशें आहा, आयज काल सगळेच लोक गव्हर्मेंट करतात. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाकूच धांवच्या पेक्षा जर प्रायवेटान आपली स्कील डेवलप केली, स्वता सक्षम जालो जाल्यार गव्हर्मेंट तुका शुअरली हायर करतली. स्वता पयलीं सक्षम जावचें म्हाका तरी दिसता. आनी अशें न्ही की जॉब येना, जॉब येता, लोकांक जॉब येता, पण अशें कितें जाता की एकदां की गोंयान एम्प्लॉयमेंट ना अशें ना, पण अंडर एम्प्लॉयमेंट चड आसा. जे एक M.Com शिकिल्लो भुरगो खंय तरी स्टोरान काम करता किंवा आनी खंयचो भुरगो शिकिल्लो आसा तो कमी तर काम करता, ते अंडर एम्प्लॉयमेंट चड अशें दिसता. सो जे तुमी म्हटलें, तुमी जो क्वेश्चन केल्लो की जे जॉब्स येता ते येता, कॉलेजीन कॅम्पस इंटरव्यू आसता तो येता, ना न्ही, पण ताका क्वॉलिफाय जावपा खातीर एक भुरगो स्वता कितले स्कील एक्वायर करता हें म्हाका दिसता चड इम्पॉर्टंट आसा. आनी आमी जस्ट अशेंच न्ही की बाबा हां फाल्यां भाई आमकां कामार येतलो, हो आमकां कामार येतलो, आमकां कामार येतलो, हेजेर आमी रावप ना. आमी स्वताय डेवलप जावंक जाय आनी हय खंय ना खंय तेंचो आदारूय आमकां जाय, कारण तेच चिंतून आमी वोट मारता, कारण आमीच तर हे देश घडयता आनी खंय ना खंय तरी ते घडोवपा खातीर आमी आमचो कितें म्हणटा तर आमी आमचें मत त्याच मनशाक दिवंक जाय जो खंय ना खंय तरी आमचोय फुडाकार घडयतलो. आमी जे आयज वोट केला ते आमी आमकां फुडें कितें तरी चेंज पळोवपाक जाय म्हणून वोट केला. सो आमी खंयच्या एका वोट ते चिंतून केला की अनएम्प्लॉयमेंट जो आहा तो कमी जावंक जाय आनी सगळ्या भुरग्यांक सगळ्या युथांक एम्प्लॉयमेंट गावपाक जाय. ओके, तुका कितें दिसता? म्हाजो फर्स्ट वोट हांवें केला तो, म्हाजी फर्स्ट वोटींग. सो हांवें अशें चिंतून केला की फुडें सगळ्या भुरग्यांची कामां जावंक जाय, म्हाजी सांगले तशें म्हणून हांवें सोदता. ओके, तुमकां कितें बीन म्हणूंक जाय? सेम म्हणूंक जाता. ओके.